तुम्ही उसारची उतरां अर्थपूर्ण आसूं देत. दीस 16 बवर्तची उसारणे. हांव गूण करतल्या व्यक्ती बरी जियेता म्हणून घोशण करता. म्हज्या भोवती आसच्या लोकां वयर हांव भावूक जावन आसा. हांव पडल्यांक उठयता, मोडलेले पयले आसले स्थितेक हाडटा आनी निरुत्साहितांक प्रोत्साह दिता. हांव बिरमोतेन आनी दयाळेन भरलां. हांव फकत बेसांवांक राखना, बगार देवाचो मोग आनी दया सगळ्यांक दाखोवन तांकां बेसांवां जाता हें म्हजें घोशण जावन आसा. दैवीक भलायकेची घोशणा. देवाचें उतर म्हजें जिवीत जावन आसा. हांव पिडेतावन स्वतंत्र जावन आसा आनी म्हाका दुखीची भावना आनी अस्वस्थता फाट धरूंक शकनात, कित्याक देवाचें उतर म्हज्या कुडींत वर्तेपणी काम करतात. देवाचें उतर म्हज्या सगळ्या कुडींत पाशार जाता आनी म्हाका घटायेन आनी जिवाळायेन भरता. आमेन. हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा. हांव घटायेन भरलां. हांव भलायकेवंत आसा. हांव आशिर्वादांनी भरलां. हांव ग्रेस्त जावन आसा. हांव सत्यवंत. हांव माखलेलो. हांव स्वतंत्र. हांव देवाच्या मोगाचो. हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा. हांव कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय. हांव मोला अदीक भी जावन आसा. म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायला. हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा परी अभिवृद्ध जालां. हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां. हांव देवा थंय समृद्ध आसा. हांव म्हज्या म्हाताऱ्या प्रायेर हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो. म्हजीं पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सोर काम सफळ जाता. जेजूच्या नांवान एक संगती म्हजे खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान एक आत्मीक बेसांवां जोडून घेतल्यात. हांव आत्मो जावन आसा. म्हज्या आत्म्याक मोन आसा. म्हजो आत्मो आनी मोन एक कुडींत जियेतात. म्हजो आत्मो म्हज्या मोनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मोन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां. देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या एका सांद्याक हांव जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मोना क्रिस्ताच्या मोना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार हुंदोवन वचूंक आज्ञा दिता. म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां. म्हज्या स्नायूंक आनी गांठींक हांव बोळ उलयतां. म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां. हांव म्हज्या पुपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतलें वारें भितर घेवंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां. म्हज्या किडनींक, पुपिसांक आनी सादू पिंडाक वयर परिपूर्णता उलयतां. म्हज्या एका रक्ता कणांत जिवीत आसा. म्हजीं हाडां, संद आनी शिरो आयोजीत, घट आनी थीर आसात. म्हजे हात आनी पाय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारकें पळयतात. म्हजे कान बरे आयकतात. म्हजी कात कोमल, भलायकेवंत आसा. नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी, देवाच्या सोबाया बरी. म्हज्या केंसांची ग्रंथी घटमूट आसात. हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावंक फर्मायतां आनी खंय वडावळ गरज आसा थंय ग्रंथ्यांक वडावळ उलयतां. म्हजे दांत, निज्जूची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळें भलायकेवंत, घट आनी उत्तीम आसा. म्हजी सर, जिवारोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक व्हरचें साधन सगळें एकामेकाक उत्तीम एकवटान आसात आनी तांचे एक कार्य जोगते कार्य रुपाक हाडटात. म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवलें सगळें काण जिरोवन घेता, आपणायता आनी जिरयता आनी त्याज्य उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता. हांव सर तराच्यो वायट संवयो, सोरो, सिगरेट, ड्रग्स, लेखावरतें खावचें, तंत्रज्ञान, माध्यम, आळसाई, खबरो निधन पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणाक हांव बांदून हाडटां, कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा. देवान रचलेलो एक म्हजो जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्ल्यान कानान आनी धुळीन मणजती निमती जावची खंयची अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर व मापान विर्यकान उत्पादन आनी पुंजवणी करता
आनी तांची संचार सकत भलायकेची जावन आसा. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांतयांचे जिवाकान उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोषण आनी रक्षण दिता. म्हजे कुडीचे एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडीक कसलेंच अव्यवस्था आनी अपंगताय नाकारता. म्हज्या कुडीच्या एका जिवाकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आनी रासायनिक प्रक्रिया सामरस्य आनी समतोलनात रावोंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक अज्ञा दिता. म्हजी सगळी मनशा कुडी शस्तीर आनी जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात. हाल्लेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीट म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.